भक्तगणांनी बोरयेचे नवदुर्गेची जात्रा भक्तिभावान आनी उमेदीन मनयली। पारंपारीक आनी नौकानयन आकर्षणाचो विशय जालो। भाविकांनी मनसोक्त नौकानयनाचो अनुभव घेतलो। तिसऱ्या दिसा बायलांनी दिवजा पेटोवपाचो आनंद घेतलो। त्या उपरांत जात्रा उलगली। जात्रेचे पयले दिसा पुजा आणि महाप्रसाद जालो। त्या उपरांत पालखी भोंवडायली। सांज वेळार तुलसी विवाहाचे विधी केले। दुसरे दिसा भाविकांक नौका विहार पळोवपाक मेळ्ळो। देवी बरोबर भक्तगणांनी तळ्यांत 5 प्रतिकात्मक भोवाडे घातले। जी जात्रा नवदुर्गा कार्तिक फेब्रुवारी पौर्णिमा ही जी जात्रा आसा ती गेल्या 4 तारखेच्यान सुरू जाली आनी 4 तारखेक आमचे आवळी भोजन म्हणटे आसता ते पालखी वता आमची देवाच्या प्रकाराकच आवळीची झाड आसा ताजी आमी पुजा अर्चा सगळे करतात आनी मागीर थंय तुळस आसता ताजी थंय तुळशीचें लग्न म्हणना तो तुळशी विवाह हो संपन्न जाता आनी मागीर पालखी परत देवळां येता असो 4 तारखेचो आनी बाकीचे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसतात आमचे असो 4 तारखेक कार्यक्रम जालो। काल मागीर 5 तारखेक आमचे सकाळ फुडें सगळे धार्मीक विधी जातकीर सांजचे सांस्कृतीक कार्यक्रम गाण्याचो कार्यक्रम आशिल्लो। भरणे म्हण आशिल्ली एक मोठे कलाकार तेंचे गाण्याचो कार्यक्रम जालो आनी ताजे नंतर रातची मागीर आरती नौका विहार म्हणटा मुख्य आमचे जे रस्तो गोंयभर फामाद म्हणटा आमचो नौका विहार आमची देवीक आमी सुखासनां बसयतात आनी ते नौकेक बसयतात मागीर थंय तळें आसा आमचे बरें सुंदरशें तलाव बांदिल्लो आसा। आतां सरकारानूय ताका भायल्यान ताची दडबडी बांदून ताका ते आनीक ताका शोभा वाडिल्ली आसा आनी आनीकय काम ताचें चालू आसा। ताका लागून लोकांक सगळ्या देगेन उबे रावन सगळे लोकांक भोंवूंक मेळटात। 2-2.5 लोक राती नौका विहार भोंवपा आयिल्लो। नौकेक बसयतकीर देवीची 5 प्रदक्षिणां घालतात तळ्याक भितर आनी मागीर ती देवीक परत हाडून स्थापन करतात। जाल्यार थंय जे आसा आमच्या दिवजां सकाळ फुडें अवसर येता। अवसर जो आसा तो मागीर तरान घेता आनी ते नारायण देव म्हणटा थंय देवळान खाजोडा बरी नारायण देव म्हणजे देवूळ आसा थंय वता। थंयच्यान येतकीर मागीर ते दिवज हांगसून तो पेटोवन पेटोवन दिवजाची वात पेटयता आनी मागीर सगळ्या दिवजांचो चालू जाता। आमची गोंयची जात्रा म्हणटा ती पयली फामाद ती नवदुर्गेची। त्या प्रमाणे 4 तारखेच्यान आवळी भोजन स्टार्टींग केली। थंय विष्णू पुजन जाता। विष्णू पुजन जातकीर सगळे देवकृत्य जातकीर थंय आमी पालखी व्हेल्ली आसा आवळी भोजनाचेर। ती सांजची सर्वसाधारण तुळशीचें लग्न लायतात थंय आनी हांगा हाडटात देवळांत। तेच्या नंतर कालो आसता तुमचो। कालो जातकीर 5 तारीख दही काला आसता, गंगा पुजन आसता आनी रातची नौकाविहार आसता। नौकाविहार जातकीर हांगा पालखी सुखासनां सकट येता, आरती जाता। आरती जातकीर सकाळी धार्मीक विधी म्हणजे अभिषेक सगळे ते जाले नंतर अवसर म्हणून आसा म्हणजे भात तो घेतलो वता आनी तो भात जातकीर तो नारायण देवळा कडेन वता। नारायण देवळा कडल्यान कौल दीत तो परत प्रांगणांत येता नवदुर्गेच्या हांगा आनी सगळ्या भाविकांक कौल दिता आनी तेन्ना दिपोत्सव साजरो केलो वता। दिवजां म्हणटात ताका आमी। ती दिवजां जातकीर सांजची मागीर आमची जात्रेची सांगता जाता। बोरयेकार मुख्यान आनी बोरकार हे सगळे गांवांचे हांगा एकदम जात्रेक येतात आनी जात्रेच्या निमतान एकठांय जाता आनी दिवजां आतां सद्याक दिवजाची सुरवात जाता आनी दिवजां चालू आसा। देवीचो आशिर्वाद हो प्रत्येक गोंयकारांचेर लाभचो, बोरयेकारांचेर लाभचो आनी फुडें वचून आमकां गोंयांत कितें बरें आसा तें बरे भशेन जावचें हीच मागणी करता। गोंयकारांक एक बरी समृद्धी मेळची। आमचे शेतकार आसा, आमचे जे धंदेकार आसा जावं आमचे कोणी कामाक वयता सगल्यांक बरो आरोग्य मेळचें हे देवी कडेन प्रार्थना करुया आनी गोंय आनी गोंयकार हे फुडें बरे भशेन वागोवन आनी फुडल्या पिळगेक एक बरें गोंय दिवचें हीच देवी कडेन मागोया।